हे विरोध कित्याक करता हे कळना. कटमगाळ दादा पाया पडपाक हांवूय गेला थंयसर, हांवूय मानता. पूण म्हजें स्पश्ट मत आसा, कटमगाळ दादाच्या लागीं आसलेले जागेक आमी मात सुद्दां टच करिना, मात सुद्दां. ओके, चुकून सुद्दां थंय टच करतना म्हाकाय खबर आहा, म्हाज्योय लोकांच्यो भावना आहा, तुज्यो म्हाज्योय भावना आहा थंयसर. म्हणल्या उपरांत लोकांनी अननेसेसरी फक्त ITIक विरोध करूंक जाय म्हणून थंय वयचें न्ही. ही निव्वळ गव्हर्मेंट लँडात आमी IIT करता, अननेसेसरी बेश्ट्यो लोकांच्यो भावना भडकोवन घालच्यो न्ही. ओके, म्हणून म्हाजी सगळ्या जाणांचे गेल्या पयले फावटी थंय गेल्या तांकां सरळ म्हजें सांगणें आहा की आमी कटमगाळ दादाक सांगता की थंयसर मात सुद्दां आमी डिस्टर्ब करचे ना आनी पुराय तें सोडून आमी IIT बांदता. त्या सगळ्या जाणांनी लोकांनी सहकार्य करचें. हांव दोनूय आमदारांकडे पर्सनली उलयलां, सुनील ढवळीकरा कडेन उलयलां, गोविंद गावडे कडेन पर्सनली उलयल्लो आसा. आनी थंयसर स्थानीक लोकांकडे जेंच्या कडेन उलोवपाक जाय तेंच्या कडेन आमी उलयल्या. ओगीच हे सगळे वचून विरोध करूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी करचो न्हू. आनी सरकाराक त्या बऱ्या प्रोजेक्टाक जे गोंयांत येता ताका अशा पद्दतीन तरी विरोध करपाचें सोडून दिवचें.